नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग गोवा. स्मिता येळकाराचो येवकार खबरो विस्तारान. कला अकादमीच्या कामाविशीं आरोपांनी तथ्य उसूंक 3 वांगडी खासा तंत्रीक टीम नेमून चवकशी करची म्हणून दक्षता खात्याची सरकाराक शिफारस. तंत्रीक आनी प्रशासकी नजरेन चवकशी जाय म्हणून विजिलन्साची सुचोवणी. फायल सरकाराक धाडटना त्या 3 वांगडी समितींची नांवांय सुचयल्यांत. 2 जाणांनी केल्ल्या कागाळींत खात्याक तथ्य दिसलां. कला अकादमीचे 49 कोटी मोडून चालू केल्ल्या रिनोव्हेशनाचे काम दितना सीडब्ल्यूडीन मॅन्युअल फॉलो केले ना. टेंडर ना, टेंडर नासतना कॅबिनेटान कंत्राटदार थेट नॉमिनेट केल्ले म्हूण आरोप. सगळे कायद्याक धरून केला म्हूण कला संस्कृती मंत्री गोविंदाचो दावो. ताचेर सुदीप तामणकार आनी अविनाश तावारीसान वेगवेगळ्यो कागाळी दक्षता खात्या कडेन केल्ल्यो. दक्षता खात्याक कागाळींनी प्राथमीक तथ्य दिसला. दक्षता खात्या कडेन 2 कागाळी आयल्यात. विजिलन्साक कागाळींनी प्राथमीक तथ्य दिसता. दक्षता खात्याचो टॅक्निकल विभाग बंद आसा. 3 वांगडी समिती नेमून चवकशी करची म्हूण सुचोवणी. इंजिनियरींग कॉलेजीचो डॉक्टर के.जी. गुप्ता, आर्किटेक्चर कॉलेजीच्या प्रोफेसराचें नांव विजिलन्सान सुचयलां. जीएसआयडीसीचो सरवेवस्थापक संदीप चोडणकाराकूय समितीत वांगडी म्हूण सुचयलां. समिती कडच्यान तंत्रीक आनी प्रशासकी नदरेन चवकशी करची म्हूण सुचोवणी. दक्षता खात्यान ही फायल मान्यतायेक सरकाराक धाडल्या. फायल अप्रुव्हलाक मुख्य सचिवा कडच्यान मुख्यमंत्र्या मेरेन वतली. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. उपद्रवी पीएफआयचेर धाडीचें दुसरें सत्र. दिल्ली शाहीनबाग निजामुद्दीन वाठारांत 30 जाणांक उखल्ले. महाराष्ट्र, आसाम, उत्तर प्रदेश धरून 8 राज्यांनी धाडींनी 75 ताब्यात, एकूण 200 वयर. टेरर फंडींग, ट्रेनिंग, कट्टरवाद पातळायतात म्हणून पीएफआयचेर बंदीची चिन्हां. गोंयचे एटीएसान कळंगुटे 2, कोलवा 4 बांगलादेशींक उखल्ले. गोंयचो आंकडो 25 वयर पावलो. उपद्रवी पीएफआयचेर एनआयए आनी हेर एजन्सींचे धाडींचे सत्र सुरूच. दिल्ली शाहीनबाग निजामुद्दीन वाठारांत 30 जाणांक उखल्ले. महाराष्ट्र, आसाम, उत्तर प्रदेश धरून 11 राज्यांनी धाडींनी 75 ताब्यात, एकूण 200 वयर. टेरर फंडींग, ट्रेनिंग, कट्टरवाद पातळिता म्हण पीएफआयचेर बंदींची चिन्हां. इतले मजगतीं एटीएसान कळंगुटे 2 बांगलादेशींक ताब्यात घेतल्या. कोलवा आनीक 4 उखल्ले. वास्को पुलिसेन बांगलादेशींक धरूंक टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह सुरू केला. गोंयांत एटीएसान उखलिल्ल्या बांगलादेशींचो आंकडो 25 वयर पावलो. ह्या दिसांनी चालू आसा ड्रायव्ह आमचो, हो पयलीं साकून चालू आशिल्लो, पण ह्या दिसा मातसो आमी चड स्ट्रिक्ट केला. कित्याक ह्या दिसांनी खूब कडेन नॉर्थ गोवा काय पळयला खूब जाण बांगलादेशीज धरिल्ले आसात. सो हांवें म्हज्या वास्को ज्युरिस्डिक्शनात म्हज्या प्रत्येक बीट स्टाफाक आनी म्हजो इंटेलिजन्स जो स्टाफ आसा तांकां ब्रीफ केला आनी ईच एंड एवरी पळय जें घर आसा तें तांकां चॅक कर म्हूण सांगलां. कित्याक खूब जाणां भाड्याक दवरतात, थोडे फॉर्मूय भरनात आनी ताजो फायदो हे क्रिमिनल्स आसा ते घेतात. बांगलादेशी केन्ना खंय पावता, गोंयांत केन्ना येवन विकता तें तुमकां कळना. सो हांवें म्हज्या स्टाफाक स्ट्रिक्ट सांगलां की एनी बांगलादेशीज किंवा कसलोय रोहिंग्यास मेळ्ळो, they should be brought at the police station for further necessary action and I will take strict action against those who are staying without filling the tenants verification form. And I will take the action against the owner also. So from yesterday, since yesterday I have started the drive, and yesterday also I have detained some of the 14 to 15 people who are staying without filling tenant verification. Bureau Report, Prudent. Lumpy virus गोंयांतूय पावलो. 8 गोरवांक बादला, 15 दुबावीत. गोरवां सांबाळ खातें नजर दवरून आसा. ही गोरवां खंय भायल्यान हाडिल्ली. चड केशी फोंड्या, दिवचले केशी आसा म्हणून खात्याचो संचालक प्रुडंटा कडेन उलयलो. गोंयांत हो व्हायरस पातळूंक नाका म्हणून राजस्थानान व्हायरसाचो उद्रेक जावच्या आदींच चवथी आदीं खंय गोरवांक वाशिनां दिवंक सुरू केल्लीं. आमचे सगळे उपाय गोंय सरकारान सगळे उपाय केल्ले आहा वॅक्सिनांचे. 2019 वॅक्सिन केल्ली, 2019 वॅक्सिन केल्ली. आतां हें before Ganesh we started vaccination. So before तुमी तें आतां राजस्थानाक पयलां जातलें तें जावचें न्ही, पयलीं आमचें वॅक्सिनेशन कंप्लीट जालें. Even today vaccinations are going on. New येयल्या एड जाल्या तांकां वॅक्सिनेशन चालू जाल्या. पयलीं दोतांचें वखद दिता, 15 दिसांनी वॅक्सिनेशन करता आनी कोणाक कितें जाल्लें आहा जाल्यार जखमी कितें आहा जाल्यार त्या ट्रिटमेंटूय चालू आहा. मलम लावपाचें, स्प्रे मारपाचें. आनी these are transmitted by हे मोस, बायटींग फ्लायज आनी टिक्स. सो ताजेरूय प्रकार हें चालू आहा. आंगाक वखद तें लावपाचें, टिक्स जायना जावपाक आनी स्टॅग्नंट उदक आहा तें सगळें एवरीबडी एड्युकेशन केल्लें. सगळे पंचायतींत आमचे ऑफिसर गेल्ले आहा. So far 8 cases have been confirmed. About 15 are suspected. 8 are positive. Which are the major areas? Ponda. Ponda. Ponda total कितले cases? सगळे 8 total Goa 8 positive. आनी why this is happening is private purchase हाडली ती भायली करून हाडली विदावट our knowledge, तांकां लागून हें आतां जालां. 8चे 8 केस ते फोंड्यान आसा? ना, बिशोली आहा तुगेले, फोंड्यां आहा, तशें पूण फोंडें चड आहा. मिल्क रिप्रोडक्शनाचेर कितें फरक पडला? देंवता सद्या. हय, हें जालें म्हणटकीर दुयेंस जालें म्हणटकीर देंवतलेंच न्हू प्रोडक्शन. पयलीं तें जोर येयलोच जाल्यार तुगे दूद पडलें. सो हाका हाय फिवर येता पयलो आनी मागीर ते फोडे येता रोखडेच दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा म्हणल्यार. शिंदे सेनेक सुप्रीम कोर्टान जैत. आतां शिवसेनेचें चिन्न कोणाक तें वेंचणूक आयोग थारायतलो. सुप्रीम कोर्टाचे संविधान खंडपिठाच्यो सुनावण्यो लाय. अर्थीक मागासांक 10% राखीव कोटा. महाराष्ट्रात शिंदे आड ठाकरे सेना आनी दिल्ली सरकाराच्या प्रशासकी अधिकारांचेर सरन्यायाधीश ललित, न्यायाधीश चंद्रचूड आनी किशन कौल हांचे खंडपिठा मुखार सुनावण्यो. EWS कोटाचेर निकाल राखलो. With utmost respect to my lord's court. Last day, my lords, I indicated the various submissions of then attorney K.K. Venugopal sir, economic criteria, admission to private unaided colleges, and the extremely important point is exclusion. Mr. Shinde moves the election commission. In what capacity does he move the election commission? Put him out of the party. He has already given up membership of the party under the 10th schedule because no, when he moves, does he move in his capacity as an elected member of the legislature? Yes. Or does he move in his capacity as a member of the party? No, as a member of the legislature. He says that I am the party. This is the whole question, brothers. How will your lordship decide it regarding the election matter, brothers, in the context of his moving the election commission and declared himself? You will have to first decide his status. That status will be... Well, he can move only as a member of the party. Party. No. He has to be. Please understand, brothers. Sadhikali, what your lordships have held is, brothers, there are several layers. It has to be counted as to who is the party. And if he is disqualified as a member of the legislature, how will that then be counted by the election commission? दरेकल्यान white collar जॉबाक बसून जावचें ना. कश्ट करता पिकयता ताका सरकार सगळो आदार दितलो, सबसिडी दितलेच, उत्पादनूय घेतले. मुख्यमंत्री पोन्ने गोंया एला फार्मात शेतकी कॉलेजीच्या उक्तावणाक उलयलो. पयली बॅच पास आवट जावच्या आदी खंय MSc agriculture सुरू करतले. रवी म्हणटा शेतां राखूंक जाय, जमनी रुपांतराच्या प्रस्तावांचो आदी अभ्यास जातलो. फुडल्या 1.5 ते 2 वर्साच्या भितर नवीन सुसज्ज मिनिस्टरान सांगला तशी एक नवीन बिल्डींग ही आमी बांदतले. नेक्स्ट थिंग, फुडल्या ही पयली बॅच पास आवट जावच्या पयलीं आमी MSc in agriculture आमकां सुरू करपाचोय उद्देश आसा. ते सुद्दां आमी MSc in agriculture सुरवात करतले. प्रत्येक जाण व्हायट कॉलर जॉब घेवन बसले म्हणून जावचो ना. आमकां ज्या जाग्यार कश्ट करप शक्य आसा ताका सपोर्ट करचो पडटलो. म्हणून ह्यान फुडें गव्हर्मेंट जो कश्ट करता, जो ग्रो करता, जो लायता, जो पिकयता, ओके, ताका हाज्या फुडें सगळो support, not only the subsidy but ताजे परत बायबॅक घेवप आनी ताका प्रायस दिवप, हाज्या खातीर गव्हर्मेंट ऑलरेडी करताच, बट आनी एक स्टेप फुडें वचून ताका चड प्रमाणांत सपोर्ट करप हें सरकार करपाची सरकारान तयारी दवरल्या. की जे शेतां ही आमकां राखून दवरपाक जाय, जी पुर्वजांनी शेतां राखून दवरल्या ती आमकां फुडें राखून दवरपाक जाय. म्हणून आमी तेजेर जी कन्वर्शनां सुद्दां आमी जी करपाक येतली तेजे आमी सारके विचार करतले आनी तांकां आमी दिवपाची ना. म्हणून आमकां जाय आमची जमीन आमकां उरलेली हांगा की आमकां फुडें आनीक आमकां फुडले जनरेशनाक जाय आमकां. म्हणून हे खातीर आमकां भुरग्यांनी तुमी सगळ्यांनी शिकून तुमी सगळ्यांनी आमची शेती हें आसा ती तुमी तेजी उदरगत तुमी करतली आनी ती राखून दवरपाक तुमी प्रयत्न करतली, तुमचो सपोर्ट आसतलो. घेवया बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. खोल्ले ते कुणय गेटी मेरेन एक ट्रक रस्तोभर ऑयल बडयत गेलो. ऑयलीचेर स्लीप जावन कितल्योश्योच गाडयो आडव्यो. ते उपरांत पोलिसांनी रस्त्याचेर ऑयलीचेर माती घालून तात्पुरतो उपाय काडलो. मात पावस पडल्यार परत लोकांच्यो गुटल्यो पडपाची परिस्थिती. आयज सकाळी खोर्लेच्यान पुणे गेट सुद्दां एक ट्रकाची ऑयल पडली रस्त्यार आनी ते कारणान खूब जाण जे टू व्हिलर आसा ते खूब जाण स्लिपर पडले. मातशे वेळार मागीर पुलिसांनी ते ऑयल पडले थंय माती घालून एक ती मातशी नॉर्मलायज केली. आजुनूय खूब रिस्क आसा, कारण if समज पावस पडलो जाल्यार ती मातयेचो चिखल जातलो आनी खूब जाण पडोंक शकता. सो लोकांनी जे हे रुटान वयतले तेंच्यांनी मातशें सुशेगाद वयचें. पेडण्या तोरशा एक्सिडेंटात दोगां गेलीं, एकलो सिरियस. कंटेनर ट्रक आनी मोटार समोरासमोर मारली. एक बायल आनी 2.5 वर्साच्या भुरग्याक आकताक मरण. फामील पुण्याची. हायवे कॉन्ट्रॅक्टर आनी अधिकाऱ्याच्या बेजबाबदारपणान हे फामिलीचो बळी म्हूण तोरशेचो लोक तापला. पुलीस म्हणटात डेप्युटी कलेक्टर आनी हायवे अधिकाऱ्यांनी लक्ष घालचें. एक्सिडेंट जाला पळय न्ही, थंय हांव तुमकां मातशें तुमच्या मार्फत हांव गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता, नाल्यार हांगाचे डेप्युटी कलेक्टर आसा आनी हायवेचे जे ऑफिसर्स आसा तांकां सांगूंक सोदता की थंय तो रोड जो आसा थंयच तुमी स्टॉप दवरला तो रोड आनी थंयच्यान डायवर्ट केला. सो टू वे जे आसा, टू वे जो आसा तो वन वे जाता आनी थंयच कितेंच बॅरिगेड्स ना, डायवर्जन बोर्ड ना. पत्ररीच्यान जो हायवे स्टार्ट जालो पळय तो हांगा एंड जाता. भायल्या लोकांक कांयच कळना की इतक्या स्पिडीन येवन ते हांगा ब्रेक मारूच शकनात. आनी ही गजाल आमी वारंवार तांकां सांगलेली. आतां हो जो कोण इंजिनियर आहा कोण ताका आदी एक्शन घेवंक जायी, नाजाल्यार हे आमी ओगी रावचे ना, कारण दोगा जाणांची हांगा मरण जाल्लेलें आसा. आणि आता ते दगावलेले जे आहेत, आता एक छोटी मुलगी आणि ते आमच्या पुण्याचे बुंदेच्या करून, तर त्यांचा हा अपघात ह्याच्यामुळे झाला आहे, हलगर्जीपणामुळे झालेला आहे. यांच्यामुळं जे आता सर रस्त्याचे जे कामं आहेत त्यांच्या हलगर्जीपणामुळे हा झालेला ॲक्सिडेंट. लोकल स्थानिक पब्लिक म्हणतात रोज यांचे ॲक्सिडेंट होतात इथे, पण इथं कोणी खबरदारी घेत नाही. यांनी कंप्लेंट करून करून वैतागले लोक. आणि ॲक्सिडंट जर पळयलो जाल्यार सारे येता हांगार. हे रस् ह्या सगळ्या हायवे ऑथॉरिटीन हेच्यार ताबडतोब हें कारवाई हें करची आनी हे जे जाल्लें आहा तेचें लुकसाण भरपाई दिवची आनी हे अशेंच ॲक्सिडंट जायत रावतले. जाग आतां तरी येवची. स्टुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी. गोंय रेबीज मुक्त उरचें आनी राज्याच्यो शिमो लागपी 4 तालुक्यांनी एनिमल हजबंड्रीची टीम पुराय वर्सभर रेबीज वाशिनां दिवपाचें काम करता. मंत्री निळकंठ हळर्णकार सांगता, संवसारीक रेबीज दिसाच्या निमतान बुधवारा सावन 1 नोव्हेंबर मेरेन खातें गोंयभर 143 सेंटरांनी रेबीज फ्री मोहीम चालीक लायता. शाळांनी भुरग्यांक रेबीजा विशीं जागृतीची कार्यावळ. शाळांनी स्कूल तांकां डॉग्स पॉप्युलेशन वाडप ना, तांकां रेबीज फ्री कशें करप हें सगळें, तांकां चावता तें कशें एवॉयड करप हें सगळें डेमॉन्स्ट्रेट करता. त्या शाळांनी सुद्दां आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन संपर्क करचो आनी आमचे टिमींक व्हरोन तेंचें डेमॉन्स्ट्रेशन, जशें अमृत सिंग सोरोप घेवन वयता स्कुलांनी आपूण स्वता, तशें शाळांनी आमंत्रण आमच्या टिमींक आफोवपाचें आनी कुत्र्या कडेन कशें वागप हें जाणून घेवचें. हें करता आसतना आमकां भंय आसा म्हणजे फक्त बॉर्डर स्टेट जे आहा कर्नाटका महाराष्ट्रा ह्यो आमकां बऱ्या पैकी सेफ दवरूंक जाय. बॉर्डरीसून तर रेबीज आमचे परत स्टार्ट जावंक जायना. हेज्या खातीर 4 तालुक्यान सदांच सबंद 12 म्हयने आमचे रेबीज इंजेक्शनां दिवपाचे टीम आमची काम करता. शेचाळीस स्क्वेअर किलोमीटर वाठार खासगी रान म्हणून अधिसूचित करपाचो आदेश राना खात्यान दिला. सावंत कारापुरकार आनी शर्मा समितीच्या रिपोर्टाच्या आधारार हो वाठार अधिसूचित करपाचो निर्णय एनजीटीच्या ऑर्डी उपरांत घेतला. 6 पक्षकारांनी कोर्टात अपील केल्ल्यान तांचे सर्वे नंबर कुशीक दवरून उरिल्ले खासगी रान म्हणून अधिसूचित करपाचें. गोंयच्या खासगी रानांचो प्रश्न फाटलीं 20 वर्सां चालू आशिल्लो. 2-3 समित्यांनी आपलो रिपोर्ट दिवनूय हो विशय उमगळटालो. एनजीटीच्या अर्दी उपरांत 46 स्क्वेअर किलोमीटर वाठार खासगी रान म्हूण अधिसूचित करपाचो आदेश आतां रानां खात्यान दिला. खासगी रानांचो इश्यू एनजीटी मुखार आशिल्लो. ट्रिब्युनलान सावंत कारापुरकार आनी शर्मा समितीचो रिपोर्ट मानून घेतलो. सावंत कारापुरकार रिपोर्टा प्रमाण 41.20 स्क्वेअर किलोमीटर खासगी रानां वाठार, शर्मा समितीचे रिपोर्टा प्रमाण आनीक 4.91 स्क्वेअर किलोमीटर रानां वाठारांत येता. दोनूय रिपोर्ट मानून 46.11 स्क्वेअर किलोमीटर खासगी रानां वाठार. दोनूय रिपोर्टात दाखयल्ले वाठार खासगी रानां वाठार अधिसूचित करचे म्हूण एनजीटी म्हणटा. रानां खात्यान सप्टेंबरात दिल्ली ऑर. ह्या आदेशा उपरांत 6 जाणांनी आपलो वाठार खाजगी रानां वाठार जायना म्हूण अपील केल्ले. तांणी नमूद केल्ले सर्वे नंबर सोडून उरिल्ले सगळे खाजगी रानां वाठार म्हूण अधिसूचीत करचे म्हूण रानां खात्यान ऑर्दीत म्हणलां. Bureau report, Prudent. 60-70च्या दसकात सिनेमा गाजोवपी फामाद अभिनेत्री पद्मश्री आशा पारेखाक दादासाहेब फाळके पुरस्कार. कटी पतंग, तिसरी मंजिल, लव्ह इन टोकियो सारकेल्या सुपरहिट फिल्मां दिवपी ही एक्ट्रेस. बाल कलाकार म्हणून करियर सुरू करपी आशा पारेखान जाणटेपणांतूय खुबश्या फिल्मांनी आवयच्यो भुमिका केल्यो. 30 सप्टेंबराक तिका फाळके पुरस्कार भेटयतले. नवरात्रां सुरू, चडशी अंत्रुजात. अंत्रुज म्हालांतली मखरां गोंयच्या नवरात्रांचें खाशेलेपण. देवी आनी देवांची मखरां आनी मकर आरती. दर दिसा देवांचे वेगवेगळे रूप, वेशभूषा आनी आसन. हे न्यूज बुलेटीन सोंपयतना पळोवया फोंड्या कपिलेश्वर आनी बानोडा नागेश महारुद्राचें मखर. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.